भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणत जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागताव. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 98 verse 1 कीर्तनांत 29 आणि 8 वडी एक म्हणटागी सर्वेस्पराक एक नवे गीत गाया कित्याक ताणे केलात असर्या. सर्वेस्पराक एक नवे गीत गावया कित्याक ताणे केलात असर्या. आज म्हज्या मोगाचे न्हू डिसेंबर 25 तारीख सगळ्या संवसारांक खुशालकाय ह्या सकाळीच्या वेळार देवाक तुमी अर्घ दिवन आसात. कालच्या मोदी आनी चिराती मिसान तुमी भाग घेतल्यात. संतोष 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 कित्याक उजवाड आमच्या मदें आसा. उजवाडांत आमी जिवच्या उजवाड आमच्या मदें आसा. जिवापण शुभ वार्ता 20:8 म्हणटागी आज आमी उजवाडांत जिवन आसा कित्याक उजवाड जावन आसा जेजू. जेजू ह्या संवसाराक हे उजवाड जावन आयला. म्हज्या मोगाचे न्हू सुरवेर भागी नातालाचे फेस्त तुमकां आनी तुमच्या कुटुंबाच्या सर्व सद्या कित्याक जेजूचो जल्माचो दीस दाबाची रितीन आमी आचरण करता आसा. फाटल्या दिसांनी सुमार 20-25 दिसां थावन आमी मोटवे रितीन भाग घेवन बरो कुमसा जावन आज एकामेकांकडे राजी जावन समाधान जिवन आज कुटुंबा सांगाता माया मोगान हे नातालाचे फेस्त आमी आचरण करना आसा. तस जेजू तुमकां तुमच्या कुटुंबाच्या सन्याक आनी जण एकल्यांक आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेन भरून दी. काल आनी आज मात्र ती खुशालकाय न्ही तो संतोष न्ही सदांच तो संतोष वाडोवन दी जण एकला ते सदांच तुमची मुखामळां परजळची आसून दी. सदांच तुमच्या जिवितांत संतोष समाधान आसून दी. मोगाचे न्हू कालच्या दिसा सुमार 4 वरां एका भयणीन कॉल करून म्हणा लागली ब्रदर निरासपणाचे फेस्त आमचे जाते आसा. निरासपण आमच्या घरा भितर एंटर जाला. निरासपण आमच्या घरा भितर रिगला. कितेंच आमी करूं ना कितेंच रांदूं ना कांयच ना. म्हाका 2 जाण तरणाटे आसात तेय देदोस्पर जावन आला. बाय कितें जालें कितें म्हळ्यार शेनवाराच्या सकाळी तुवें कितें शिकोवन दिलाय ब्रदर तेच आमच्या जिवितांत आज घडते आसा. निरासपण हांवें एकच म्हणलें निरासपण पयस करचे खातीर जेजू ह्या संवसाराक आयलो. परतून ते निरासपण म्हण हुसार नाका. संतोष जा खुशाल जा समाधानान हे फेस्त आचरण कर.
परतून ती म्हणा कशे ब्रदर कशे ब्रदर म्हज्या घरान झगडे चलते आसा म्हजो घोव पियोन आयला समाधान ना कितें जाता आसा म्हण कळीत ना सगळे देदस्पर जाला परतून हांवें सांगलें कांयच भिया नाका पण आज तूं देदस्पर जावन आसाय आज तूं असमाधानान जिवन आसाय आज तूं बेजाऱ्यान आसा ह्यो वेळ थोडोस वेळ जेजू तुज्या जिवितान उजवाड घेवन येतलो शांत राव कांयच म्हूण नाका तुम्ही करचे सगळे कार्य करूंक सुरू करा मिसा भायर सरा वसा कांयच ना सगळे देव सिट्युएशन सारकें करतालो म्हाका न्हू हांवें मागलें म्हाका बेजार जाली कित्याक म्हळ्यार तांचे सिट्युएशन आयकून जायते म्हाका बेजार जाले हांवें मागलें तिचेर कांयच भिया नाका हांव मागता म्हाका न्हू मागणें जालें हांव मिसांतून पाटी येता आसतना म्हज्या मोबायलार मेसेज पळयली ब्रदर तुवें कितें सांगलाय तें आमच्या जिवितान आज घडला समाधान जिजून परतून दिला तो जिजू कोणेय सांडला रे ते जिजून म्हाका सोडूंक ना कोणेय आज म्हाका आज वळखीना जाला रे कोणेय म्हाका दूख आयला रे म्हजे जिजून म्हाका दुखोवंक ना मागीर तिणें परतून तें बरयल्लें आसा की ब्रदर कितें म्हळ्यार आमी तेकाय जाणा बायसन आमी मिसा केला मिसांतून घरा पाटी येता आसतना म्हज्या गांवांत सगळें घर नितळ कर इवन मास रांदून बरें करून दवरला मिसाक तो येवना आनी म्हणा लागलो गे आज आमी फेस्त अपुरब्यान करया सांजे 4 वरां पियालो मनीस सांज राती 9:30 भितर नॉर्मल परिस्थितीर येवन पावलो मात्र न्ही संतोष खुशालकाय आनी मात्र तो म्हणा लागलो गे आज राती हांव पियाना हांवें ऑलरेडी 4 वरां पियाल्लो आसा आनी हांव पियाना आमी बरें करून जेवया सांग आतां आमोरी केली म्हज्या मोगाचे न्हू येवन बरें करून जेवण तेणें जेवलें आनी भयणीन म्हाका मेसेज केली की आमच्या घरान जेजून शांती समाधान हाडला म्हजो घोव म्हणा लागलो की फाल्यां सकाळीं मिसा येता आज म्हाका वचूंक जावना आनी बापूर तो इतलो बरें उलयलो की आमी सगळीं शॉक कित्याक म्हळ्यार जेजू आमच्या घरांत आयला जेजू आमच्या घरांत आयला मात्र न्ही जॉन 14:27 म्हणटा की म्हजें समाधान आज हांव तुमकां दिता आज म्हजें समाधान तुमच्या जिवितांत आज दवरता आज तुम्ही समाधानान शेळचे मोगाचे न्हू संवसार भर आज नातालाचे फेस्त आचरण करच्या जणकल्या म्हज्या भाव भयण्यांनो आज जांफरो तुमच्या जिवितांत समाधान आसा जांफरो बेजाराय आसा जांफरो पिडा आसा जांफरो कावजिणी आसा जांफरो कोणी तुमच्या कुटुंबात मरण पावलात आज दूख आसा जेजू आयला समाधान घेवन जेजू आयला शांती घेवन ह्या भयणी राती धाडलेली मेसेज अशी आसली की जेजू आयला आमच्या घरा जेजून येवन म्हजें गांव परिवर्तन केलें मात्र न्ही ऑटोमॅटिकली म्हणल्या बरी सगळो ते स्वराचे आमाल देवले त्याच्या मुखा म्हळ्यार प्रकाश फांकून आसा आमी येता आसतनाच ताणें जेवणाची विलावरी आमकां करून दवरला आज म्हज्या मोगाचे न्हू एक घडीत त्या भयणी कितली घडिता ह्या दिसांनी आयकून आसा जेजू थंय आसल्यांक शांती जेजू थंय आसल्यांक समाधान जेजू थंय आसल्यांच्या म्हज्या मोगाचे न्हू निरासपण तो जेजू पयस करता त्या खातीर ह्या नातालाच्या फेस्तां आज तर 25 तारीख थावन 1 तारीख पर्यंत देवाक आमी अर्घा दिया कित्याक म्हळ्यार हर एक घडी ताणें आमच्या जिवितांत अद्भुतां अचप असर्या केला कित्याक भावार्थान मागल्याद्वारे ताच्या उतराचेर पातयेणी दवरल्याद्वारे येवक्रिस्त एक जाल्ल्याद्वारे कितली अचप आमच्या जिवितांत पळयला आज तुमी संतोष पावा खुशाल जाया कित्याक बाळ जल्माला आमच्या मदें कित्याक देवसू मनीस जावन आमच्या मदें तो हजर जाला आनी म्हणटा की कित्याक भिया ते पुता हांव आयला सर्ग सांडून तुज्या सांगाता रावोंक आयच्या दनपाराच्या जेवणा सगळ्या इन्वायट करा एक कुटाम जावन अपुरबायन तुमचे फेस्त आचरण करा मनस्ताप मनभेद आसलो जाल्यार पयस करा थंड इरारे बेजार आसतना पयस करा समाधान तुमचें थंय तुमच्या कुटुंबांत तुमच्या भुरग्यां बाळांत आज हॉस्पिटलांत आज कश्टांतल्या भाव भयणांनो तुमच्या जिवितांत तसो जेजू बाळोक जेजू शांती समाधान प्राप्त करून दी तुमचे भितर निरासपण तुमकां सोड नसू दी आज जांफरो तुमच्या कुटुंबांत तुमच्या मोगाची कोणी मरण पावलात ह्या भायर पडला जांफरो त्या संवसारान ना जांफरो तसो जेजू आज तुमचे उण्यापण भरती करून दिवं दी तशेंच मार्ताच्या जिवितांत आसता उण्यापण प्रत्येक तरेन जेजू भरती करून मोरी जेन्ना जेजूच्या पांयतळा बसून ताचे उतर आयकत आसतना मार्ताचे कोडूपण भायर आयल्या वेळार मार्ताक जेजू म्हणटा की बरो वांटो मोरयेन विसरून घेतला त्या दाळ ते कळलें की बरो वांटो म्हणल्यार जेजूक आज हांवें विसरून घेवंक जाय म्हणून वय म्हज्या मोगाचे न्हू आज ह्या भागी फेस्ताच्या
संदर्भात जण नेकला ते जेजू आमचो रास करूं दी. ते जेजू जल्माचो आचरण करता आसतना तसो जेजू आज आमचे ते आसता. जेजूक तुज्या भावाक, तुज्या भयणीक, तुज्या इश्टांक, पेल्यांक त्याच जेजूक दी. आज त्याच जेजूत वरी आमी सगळीं एकामेकाक राजी जावन खुशालकाय पावून संतोष पावून देवाक आमी अर्घ दिवया. ह्या गायनान देवाक आमी अर्घ दिता आसतना म्हज्या मोगाचेर ताई घडीभर आमचे दोळे धांपया. जिवितांत जायते वेळ चुकते आसा, आमी जायते वेळ सकयल पडल्या, जायते पटी आमी एकामेका थंय दुख जायते वेळ दुखयला. आमी आज मागया आनी गायनान देवाक आज आमी अर्घ दिवया. मला संतोष पावला स्वागतिया राया हरे काळी सौदीतया हसून जेजू बाळका हसून जेजू बाळका हसून हसून जेजू बाळका वाळसर मला संतोष पावला स्वागतिया राया हरे काळी सौदीतया हसून जेजू बाळका हसून जेजू बाळका हसून त्यास जेजू बाळका हरसून आमी गीता गायता आसतना ताका अर्घ दिवया. त्यास सुमयान केल्ल्या उपकाराक ताका आमी स्तुती करया. म्हज्या मोगाचेर 5 बासुणयो आमी जण एकली उसार ह्या वेळार. लूक चॅप्टर 2 वर्स 8 to 14 म्हणशेर आमी सांगता म्हणून उसार ह्या वेळार त्याच गांवच्या मैदानांनी थोडे गवळी जागे रावून आपल्या हिंडाचे रातीची राखण करन आसले. तवळ एक कोणाचे सर्वेस्पराचो एक दूत तांचे मुखार उबे जालो आनी देवाचो प्रकाश तांचे भोवती फांकलो आनी ते भियान तरतरले. तो दूत तांकां म्हणालो, भिया नाकात, पळया सगळे परचे व्हड संतोषाची बरी खबर हांव तुमकां हाड नायला. आयचे राती दाविदाचे नगरी तुमकां एक तारोक जल्माला, तोच क्रिस्त सोमी. आनी हो तुमकां एक गुर्त, फाळयेनी गुटलोन खावणे न्हिदयलेलो एक बाळक तुमकां मेळटलो. तितल्यार देवदूत सांगता सर्गीच्या दळबराचो व्हड एक समो दिश्टी पडलो आनी देवाची स्तुती करीत म्हणालो, महिमा देवाक, अति उन्नती आनी शांती देवाक मानवांतल्या त्या मनशाक संवसारी. एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया, आमचे हात जाता जाल्यार उक्ते दवरया. एक मोठो संदेश तुका मेळिल्लो जेजू तुज्या भावाक, तुज्या भयणीक, आज पेल्यांक तुज्या जेजूक दी. आज जेजू आयला कुशालकाय घेवन, समाधान घेवन, संतोषकाय घेवन. तीच संतोषकाय, कुशालकाय, समाधान एकामेकाक वांटून घे. मोगाळा बापा, आज तुका आमी अर्घ दिता. बापा, तुज्या पुताचो जल्माचो दीस आमी आचरण करता आसतना सगळ्या संवसाराक आज संतोषचो दीस आमी आचरण करता आसतना कश्टांतल्यान, दुकान आसल्यांक, हिरान आसल्यांक, बेजारान आसल्यांक, फेस्त नातल्यांक, दुबळ्यांक की तुज्या मुखार उबारता. हॉस्पिटलांत आसल्यांक, आज घरान कोणाचें मरण जालां तांकांय तुज्या मुखार उबारता. बापा, तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आज ती शांती, समाधान, बेसांवां अनुभव करूं दी. मोगाळा जेजू, आज जल्मालय तुजो जल्माचो दीस आमी आचरण करता आसतना तीच शांती, समाधान आमच्या जिवितांत प्राप्त जावं दी. आमचे भितर निरासपण अस्कत येरारे पयसूं दी. आयचे सगळे मांडावळ आशिर्वादीत कर. देनपार जेवणाच्या वेळार जावं फुरो सगळो दीस आज बेसांवाचो, कृपेचो, आशिर्वादाचो जावं दी म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर बागी नातालाचे फेस्त आमच्या एंटायर डिवायन मर्सी टिमा द्वारे आमी जण एकल्या बागी नातालाचे फेस्त आमी तुमकां मागता. तसो बाळक जेजू तुमकां आशिर्वादांनी, बेसांवांनी, कृपेनी भरूं दी. तुमी हातागेलें सगळें काम पोंता पावूं दी. आज तसो जेजू तुमच्या जिवितांत कुशालकाय हाडून येवं दी. तशेंच सगळे आर्चडायसिस ऑफ बॉम्बे कोंकणी कावन्सिला तर्फेनी हांव जण एकल्या बागी नातालाचे फेस्त मागता. सांगा एकामेका आमचे विशेष तुमच्या कुटुंबांतल्या सर संद्यांक तुमी एकामेकाक दिया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव उडपीतान उलयतां. हांव म्हज्या दुवेची टेस्टमनी दिवंक आशेतां.
म्हज्या धुवेक ल्हान आसतना हार्टांत ब्लॉक आशिल्लें तें ऑपरेशन जालां. आतां ताका वर्सा वर्सा टेस्टाक वचोंक आसता. टेस्टाक वचोंक आशिल्लें. टेस्टाक वचच्या पयलीं हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडिल्लें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी तें रिपीट करनात आशिल्ले हांव आनी म्हज्या धुवे कडेन रिपीट करूंक सांगलें. आमी हॉस्पिटलाक वता थंयसर रिपीट करतालें हांव आनी डॉक्टरान स्कॅनिंग केलें. स्कॅनिंग करतना म्हणलो रिपोर्ट पुरो नॉर्मल आसा, मस्तो कंट्रोलार आसा म्हूण सांगलें. मस्त खुशी जाली. इतलें व्हडलें अजाप केल्या धन्य देवाक हांव काळजांत हरकां दिता आनी म्हज्या धुवे खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक आनी पदऱ्यापांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जीसस. हालेलुया, हालेलुया. My name is Agnes, and I would like to give 2 testimonies. In March 23, I was quite stressed with balancing work, family life, and other things. And it so happened that my menstruation came twice in that month, which made me feel tired and scared at the same time, as I had never ever had this issue and brought scary thoughts in my mind as always. Went to the doctor and they got my blood test done, which was all normal by God's grace. At the same time, ultrasound was requested but got delayed and was finally scheduled in September. Whilst doing the ultrasound, the clinician did not know what they were looking for and mentioned something about cyst. But they had pulled the report of year 2015 and I got nervous and prayed to Jesus, saying, I surrender my health into your hands. I asked the clinician if everything was fine, but she refused to answer and said contact GP. Went to the GP and they said we cannot give a copy of the report as GP needs to review it first. They mentioned if urgent we will contact within a week and if everything is okay no contact will be made. And I was still worried at that same time. I contacted Brother Prakash for Word of God for my reports to come normal, and by God's grace, I received no phone call, but still I went to the GP to check and they said reports have come normal. I cannot thank God enough for this blessing. My second testimony, in June 23 this year, my husband had very bad toothache and dentist visits were not making it better. I asked Brother Prakash for Word of God and within few days he was given an appointment for tooth extraction and all is well now. I would like to thank Brother Prakash and his team for his prayers and as always making us believe that God is always by our side and will never abandon us. Thank you Jesus, love you Jesus, praise you Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hello, Brother Prakash. I would like to give testimony for all the situations at my workplace. So I had requested petitions to pray for all the presentations that I had at my work and all the important assignments. By repeating the word of God and requesting the prayer petitions, I was able to go through all them very nicely and everything was successful at my workplace. For this, I praise and thank God. Hello, Brother Prakash. I would like to give testimony for my daughter, who is now 6 years old. She was having severe anxiety issues and she was not able to talk anywhere outside in school or any other social gatherings. So I requested petition from Brother Prakash, and by repeating the word of God and daily, she showed major signs of improvement and she was able to talk without any fear in outside or in the school, and everyone was very surprised to see that change in her. For this, I praise and thank God. Thank you.